नमस्कार, कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेलें स्वागत. शासकीय रुपाली नायक हेमगेल्या नेतृत्वात कारवार तालुक्यातील कडवाड पंचायतीत कुंभारवाड्याच्या रस्ता बांधकाम कामासाठी भूमिपूजन झाले. खूप वर्साच्यान रस्तो खराब जालो म्हण अनुदान बी दिले जाल्यान कोवीड 19 लागून भूमिपूजनाक विलंब जालो. या क्षेत्राच्या विकासाच्या कामाचे बगीत उद्घाटन जातले आणि कंत्राटदारां बीन दर्जेदार काम करूं जाय अशें शासकीय रुपाली नायक हांणी सांगलें. ह्या वेळार भारतीय जनता पार्टी कारवार ग्रामीण घटक अध्यक्ष सुभाष गुंगी, राज्य मत्स्य व्यवसाय केंद्राचे समन्वय गणपती उळवेकर, ग्रामीण घटकाचे प्रधान कार्यदर्शी दत्ताराम बांदेकर, सुजाता बांदेकर, अधिकारी, कार्यकर्ता, ग्रामस्थ व नेते उपस्थित आशिल्ले. ಒಂದು ಕನಸು. ಈ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ನಾನು ಕೂಡ ಕಳೆದ ಒಂದು 15 ವರ್ಷದಿಂದ ಈ ಒಂದು ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಆಟೋ ಚಾಲನೆಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಇಲ್ಲಿನ ಒಂದು ಎಲ್ಕೆಜಿ ಶಾಲೆಯ ಮಕ್ಕಳು ಇವತ್ತಿಗೆ ಕಾಲೇಜ್ ಪಾಸ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಕೂಡ ಈ ಒಂದು ರಸ್ತೆ ಅದೇ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿತ್ತು. ನಮ್ಮ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಶಾಸಕಿಯಾದಂಥವರು ಕಡವಾಡದ ಈ ಒಂದು ಹಾಗೂ ಹಳೆಕೊಟ್ಟಿನ ಒಂದು ಗೌಡಾಕೆರೆಯಲ್ಲಿ ಗ್ರಾಮ ದೇವರು ಶ್ರೀ ಮಹಾದೇವರಿಗೆ ನಮಸ್ಕರಿಸುತ್ತಾ, ಇವತ್ತು ಕಡವಾಡ ಗ್ರಾಮದ ಈ ಒಂದು ಕುಂಬಾರವಾಡದಲ್ಲಿ ರಸ್ತೆಯನ್ನು ಕಾಣದೇ ಇದ್ದಂಥ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿದ್ದವರಿಗೆ ಇವತ್ತು ಶುಭ ವಿಚಾರ. ಇವತ್ತು ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಎಲ್ಲ ಈ ಭಾಗದ ಗೌರವಾನ್ವಿತ ಊರ ನಾಗರಿಕರೇ, ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿಯ ಎಲ್ಲ ಪದಾಧಿಕಾರಿಗಳೇ, ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯದ ಮೀನುಗಾರ ಪ್ರಕೋಷ್ಠದ ಗಣಪತಿ ಅಣ್ಣರವರೇ, ಗ್ರಾಮೀಣದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಸುಭಾಷ್ ಗುಂಗಿಯವರೇ, ಉಳಿದಂಥ ನನ್ನ ಕರೋನಾದ ಈ ಒಂದು ಟೈಮ್ನಲ್ಲಿ ನಾವು ಉದ್ಘಾಟನೆ ಮಾಡಬಾರ್ದಂತ ಇಷ್ಟರ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಬಂದಿದ್ದರು. ಅಂದರೆ ಹಣ ಹಾಕಿದ್ದು ಇನ್ನೂ ತನಕ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಆಗಿದ್ರು. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ನಾವು ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಭಾಳ ಬೇಗ ನಿನ್ನೆನೇ ಡಿಸೈಡ್ ಆಯಿತು. ಇವತ್ತು ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು, ಬೇಗ ಬೇಗ ಮಾಡಿ ಮುಗಿಸೋಣ ಅನ್ನೋದು. ಇವತ್ತು ಈ ಒಂದು ರಸ್ತೆಯ ಕಾಮಗಾರಿಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಇದರ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಯಾರು? ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ? ಬಂದಿದ್ದಾರಾ? ಹಾ ಹಾ ವಿಲಾಸ್ ನಾಯ್ಕರು ಇದರ ಗುತ್ತಿಗೆ, ವಿಲಾಸ್ ಮಯೇಕರ್ ಅವರು ಇದರ ಗುತ್ತಿಗೆದಾರರು. ಅವರು ಈ ರೋಡನ್ನು ತುಂಬ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕಂತ ನಿಮ್ಮ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಅವರಿಗೆ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಮತ್ತು ಸಾರ್ವಜನಿಕರಿಗಾಗಿ ಮಾಡುವಂಥ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಕೆಲಸ ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿರಬೇಕು. ಸುಮ್ಮ ಸುಮ್ಮನೆ ನಾವು ಏನೂ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಅದನ್ನು ನಮ್ಮ ಜನರು ಕೂಡ, ಇಲ್ಲಿಯ ಜನರು ಅದನ್ನು ಮಾಡುವಾಗ ನೋಡಬೇಕು. ಏನಾದರೂ ಅಲ್ಲಿ ಏನಾದರೂ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗ್ತದಂದ್ರೆ ತಕ್ಷಣ ನನ್ನನ್ನು ಸಂಪರ್ಕಿಸಿ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗೆ ಮಾತಾಡಿಕೊಂಡು ಅದು ಸರಿಪಡಿಸುವಂಥದ್ದು ಆವಾಗಲೇ ಆಗಬೇಕು. ನಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಊರಿನವರಾಗಲಿ, ಹೊರಗಿನವರಾಗಲಿ, ಗುತ್ತಿಗೆದಾರರು ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಅವರಿಗೆ ತಿಳಿಸುವಂಥ ನಾವು ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ನಾವು ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ಆಮೇಲೆ ಮಾಡಿ ಹೋದ ನಂತರ ಅದನ್ನು ಹೇಗೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂದರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಅರ್ಥ ಇರೋದಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮವರಿಗೂ ಕೂಡ ನಾನು ಒಂದು ಕಿವಿ ಮಾತು ಹೇಳಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಊರಿನ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಕೈ ಜೋಡಿಸಬೇಕಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಮಾಡಿದ ರೋಡು ನಾಳೆಗೆ ಹಾಳಾಗಬಾರ್ದು. ಅಂದರೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡಿಕೊಂಡು ಆ ರೋಡನ್ನು ಹೇಗೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ಸಜೆಷನ್ ಕೊಡಬೇಕು. ಮತ್ತು ಆ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ಈ ಕಡವಾಡ ಗ್ರಾಮದಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಆಗಬೇಕಾಗಿದೆ. ಮುಂದಿನ ದಿನದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕೂಡ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಯಲ್ಲೂ ಕೂಡ ರೋಡ್ಗಳನ್ನು ಮಾಡುವುದನ್ನು ನಾನು ಈ ಒಂದು 3 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ, ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ ನಾನು ಎರಡು ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. शासकीय रुपाली नाईक हेमगेल नेतृत्वात कारवार तालुक्यातील कडवाड पंचायतीत व्हावच्या मूळ देवाच्या व्हाळाक चेक डॅम बांधण्यासाठी आज भूमिपूजन झाले. मूळ देवाच्या व्हाळाक चेक डॅम बांधल्यान शेतकऱ्याक अनुकूल जातले. आता मंजूर जाल्ल्या निधी व्यतिरिक्त अतिरिक्त अनुदान मेळटले. शेताची कामां सुलभ करच्यासाठी चेक डॅम तयार करची सूचना दिलात अशें शासकीय रुपाली नायक हांणी सांगलें. आज सीआयटीयून शहरात मिरवणूक काढून डीसी ऑफिसाकडे येऊन विविध मागण्या मान्य करू जाय म्हण याचिका दिली. ಜಿಂದಾಬಾದ್, ಜಿಂದಾಬಾದ್, ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ಮುಂದಾಗಿ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಾವು ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार ई व्ही संकनूर हेमी भारी अंतरान विजय जाल्याबद्दल टाळी वाजोवन विजय साजरा केलो. गोवा सरकारच्या महिला आणि बाल कल्याण खात्याच्या सौजन्यान काणकोणच्या महिला आणि बाल विकास कार्यालयान काणकोणच्या प्रशासकीय इमारतीच्या सभागृहात 3 दिवसाचे महिला शिबिराचे आयोजन केलं. या स्वावलंबन दीपोत्सवात अंगणवाडी सेविका आणि स्वयंसहाय्य गटाच्या प्रतिनिधी सहभागी जाऊन स्वयंसहाय्य गटान तयार केल्ले खाद्यपदार्थ, हस्तकला, आकाशकंदील, पणत्या हेंगेल प्रदर्शन आणि विक्री ह्या जाग्यार जातले. कोरोना महामारी लागून मोजक्या स्वयंसहाय्य गटाचे प्रतिनिधी आणि अंगणवाडी सेविकाक या शिबिरात आमंत्रित केला, अशी माहिती काणकोणच्या महिला व बालकल्याण खात्याच्या अधिकारी आशंका नाईक गावकर यांनी दिली. या शिबिराच्या उद्घाटन कार्यक्रमात उपसभापती इजिदोर फर्नांडिस, उपजिल्हाधिकारी सतीश प्रभू, मामलेदार विमोद दलाल, काणकोण भाजप मंडळाचे अध्यक्ष नंदीप भगत उपस्थित आशिल्ले. 12 नोव्हेंबर पर्यंत या शिबिर चालू उरतले. आत्मनिर्भर भारत अभियान योजनेअंतर्गत आरोग्य खाते आणि कामधेनू योजनेच्या संयुक्त विद्यमान गावडोंगरी पंचायत क्षेत्रात नुकत्याच शेण आणि मातीपासून पणत्या तयार करची व आरोग्य चिकित्सा शिबिराचे आयोजन केले. या शिबिराच्या उद्घाटन सोहळ्यात उपसभापती इजिदोर फर्नांडिस, माजी आमदार विजय खोत, सरपंच सुमन गावकर, काणकोण विभागाचे कृषी अधिकारी कीर्तिराज नाईक गावकर, माजी सरपंच अशोक वेळीप, डॉक्टर दिवाकरजी वेळीप, स्थानिक पंच सदस्य उपस्थित आशिल्ले. काणकोण सामाजिक आरोग्य केंद्राच्या डॉक्टरान या वेळार रुग्णाली तपासणी करून मधुमेह व अन्य प्रकारची तपासणी केली. कृषी अधिकारी कीर्तिराज नाईक गावकर हेमी शेतकऱ्याक मार्गदर्शन केले. डॉक्टर महेश वेलेकर हेमी शेण आणि मातीपासून पणती तयार करचे मार्गदर्शन केले. उपसभापती इजिदोर फर्नांडिस आणि माजी आमदार विजय खोत हेमगेल भाषण झाले. डॉक्टर दिवाकरजी वेळीप हेमी सूत्रसंचालन केले. काल उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 21 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. कारवार 3, अंकोला 7, कुमठा 3, शिर्शी 1, मुनगोड 1 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. तशेंच 59 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. कारवार 8, अंकोला 1, कुमठा 8, होन्नावर 1, सिद्धापूर 1, मुनगोड 39 आणि हळेयाळ 1 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. इतल्यान कारवार कोंकणी बातमीपत्र हांगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट्स जरूर करा. कारवार कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार कोंकणी चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.